सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचप. अवेस्वर 12. सर्वेस्परान इजिप्ताच्या देशांत मोइजेसाक आनी आरोनाक म्हणलें, सगळ्या म्हयन्यामध्ये हो म्हयनो तुमकां पयलो जातलो, म्हणजे तुमच्या वर्साचो पयलो म्हयनो. आख्खे इस्रायल परजे कडेन उलोवन तांकां सांगात, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा जण एकल्यान आपल्या हिंडांतलो एक मेंढरो घेवचो. दर एका कुटुंबाक एक मेंढरो. आख्ख्या मेंढऱ्याचें मांस खावंक एक कुटुंब एकदमूच ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागींच आसा त्या शेजाऱ्याक, हाचे कुटुंबांत मनशां आसात त्या प्रमाणे भागाक घेवचो. जण एकलो कितलें खातलो तें पळोवन मेंढरो खावंक कितलो लोक आसूंक जाय तें थारावचें. तो मेंढरो जावंक जाय खोत नाशिल्लो, दादल्या लिंगाचो आनी एका वर्साचो. मेंढरो वो बोकड्योय बी जावं येता. ह्या म्हयन्याचे 14 तारखेर पर्यान तें जनावर सांबाळून दवरूंक जाय. मागीर सगळी इस्रायल परजा एकठांय जावन सांजेच्या वेळार त्या जनावराचो प्राण काडटलीं. मागीर ताचें इल्लें रगत घेवन ज्या घरांनी त्या जनावराचें मांस खावचें आसा त्या घरांच्या दारांच्या दोनूय कवडांचेर आनी उंबऱ्याचेर तें लावचें. ते राती तें मांस उज्यांत भाजून खावंक जाय. खमीर लावंक नासलोलो उंडो आनी कोडू भाजी घेवन तें मांस खावंक जाय. तें मांस ओरवें न्हय म्हूण उदकान शिजोवन खावचें न्हय, पूण आख्खेंच तें जनावर तकले, पांयां आनी पोटांतल्या सयत भाजचें. दुसरे सकाळींक ताचें कांयच दवरचें न्हय. उरता तें सगळें उलपावचें. तुमी तें जेवण करूंक जाय हे भाशेन. तुमच्या पेंगटाक बांदात, पांयांक वांडो घालात, हातांत एक दांडो घेयात. वेगीं तुमी तें जेवण करतल्यात, कित्याक तो दीस सर्वेस्पराच्या पास्काचो. ते राती इजिप्ताच्या देशांतल्यान हांव वेतलो आनी सगळ्या मालगड्यांक जिवेशी मारतलो. मनशाक तशें मोनजातीक. आनी सगळ्या इजिप्ताच्या देवांक हांव खास्त लायतलो. हांव तो सर्वेस्पर. तुमी रावतात तीं घरां दाखोवंक हें रगत जातलें एक खुणा. आनी तें रगत दिश्टी पडटच हांव तुमकां कांय वायट करिनासतना फुडें वेतलो. आनी जेन्ना हांव इजिप्ताक खास्त लायतलो तेन्ना तुमकां कांयच वायट जावचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो. आनी तुमी तो दीस सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी समरमतल्यात, संस्तीचे संस्तीक. 7 दीस तुमी खमीर नासलोलो उंडो खावचो. पयल्या दिसा तुमच्या घरांतले सगळे खमीर तुमी भायर उडोवंक जाय. कित्याक हे 7 दीस कोणूय तुमचो घरचो खमीर आसलोलो उंडो खायत ताका इस्रायेलांतलो भायरायतले. पयल्या आनी 7व्या दिसा तुमी पवित्र जमातीक एकठांय जावंक जाय. आनी हे
दोनूय दीस वावर करचो न्हय, पूण तुमचें दिसपट्टें जेवणूच तुमच्यान तयार करूं येत. खमीर नासलोल्या उंड्याची परब तुमी सांबाळात, कित्याक ह्याच दिसा तुमच्या फौजांक हांवें इजिप्तांतलीं भायर काडलीं. पिळगेचे पिळगेक तुमी होच दीस पाळटल्यात. सगळ्या काळाक लागू जातलो नेम कायदो तो. पयल्या म्हयन्याच्या 14व्या दिसा सांजे तावन 21व्या दिसाचे सांजे पर्यान तुमी खमीराचें कांयच खावचें न्हय. 7 दीसभर तुमच्या घरांनी खमीर आसूंक फावना, कित्याक कोणूय गांवचो वो पोरकोतो जावं खमीर आसलोलो उंडो खायत तो इस्रायल पर्जेंतलो भायर आयलोलो जातलो. कितेंच खमीर आसलोलें तुमी खावची नात. खंयसरूय तुमी जियेशात, तुमी खमीर नासलोलो उंडो खातल्यात. उपरांत मोइजेसान इस्रायेलाच्या सगळ्या वडिलांक एकठायलें आनी तांकां अशें सांगलें: आपआपल्या कुटुंबा प्रमाणे तुमच्या हिंडांतले मेंढरे वेचून काडात आनी पास्कांची बोली मारात. उपरांत हिसोप झाडाचो एक तुरो घेवन तो तोस्तांतल्या रोगतांत बुडयात आनी तोस्तांतल्या रोगतान दाराच्या तोरणाचेर आनी दोनूय कवंडाचेर शितोडो मारात. सकाळ जाय पर्यंत कोणूच दारा भायर सरचो ना, कित्याक इजिप्ताक मार दिवंक सर्वेस्पर देसांतल्यान वेतलो तेन्ना ज्या ज्या दारांच्या तोरणाचेर आनी दोनूय कवडांचेर रोगत लायलोलें तो देख्तलो. तें दार तो सोडून वेतलो आनी प्राण काडप्यांक तुमचो प्राण काडूंक तुमच्या घरांनी भितर सरूंक दिवचो ना. एक कायदो कसो तुमी आनी तुमच्या भुरग्या बाळांनी ही रीत पाळची. आपणे बासायलां त्या प्रमाणे सर्वेस्पर तुमकां दितलो त्या देसांत तुमी भितर सरतच ही रीत तुमी पाळूंक जाय. हे रितीचो अर्थ कितें काय म्हूण तुमची भुरगीं बाळां तुमचे कडेन विचारीत जाल्यार तुमी तांकां सांगात: हो सर्वेस्पराच्या मानाक पास्काचो योद्न. ताणें इजिप्ताक मार दिलो पूण आमची घरां वाचयलीं. त्या समयार तो इजिप्तांत आसलोले इस्रायल पर्जेच्या घरा कडच्यान गेलो. हें आयकून सगळे पर्जेन तकली बागोवन देवाक नमस्कार केलो. मागीर वचून मोइजेसान आनी आरोनान सांगलोलें तशें इस्रायेलीतांनी केलें. मध्यान रातीर सर्वेस्परान सगळ्या इजिप्तांतल्या मालगड्या पुतांक मारून उडयलें. फारावच्या राजगाडयेर चडटलो आसलो त्या पुताक सुरू करून ते बणकोणींतल्या कोयद्याच्या मालगड्या पुताक तेच परी जनावरांच्या मालगड्या पोरांक. ते राती फाराव सगळे ताचे ओपशाल आनी सगळो इजिप्तांतलो लोक रातचे जागे जाले. आख्ख्या इजिप्तांत मोठी आरोड पडली, कित्याक मरण नासतना एकूय गोराबो नासलो. तेच रातीच्या बारार फारावन मोइजेसाक आनी आरोनाक आपोवन हाडलें आनी तांकां म्हणलें: वचात, म्हजे पर्जेंतले भायर सरात. तुमी आनी इस्रायलीतकार
आनी तुमी मागला तशें वचात आनी सर्वेस्पराक बसात. तुमच्या मेंढऱ्या बोकड्यांक आनी गोरवांकूय व्हरात आनी भायर सरात आनी म्हाकाय आशिर्वाद दियात. इजिप्तकारांनी इस्रायल पोरजेक देसांतली वेगीचे वेगीं भायर सरून वचूंक पोरातलीं, कारण तांणी मोले, तुमी वचनात जाल्यार आमी सगळीं मरतल्यांव. तर पोरजेन फुगोवंक नासलोलें पीठ आपल्या कपड्यांनी गुठलायलोलीं पीठ मळपाचीं आयदनां आपल्या खांदार मारून तीं भायर सरलीं. मोइजेसान सांगलोलें तशें इस्रायल पोरजेन केलें आनी इजिप्तकारां कडले भांगारा रुप्याचे नग आनी वस्त्रांय मागून घेतलीं. सर्वेस्परान इजिप्तकारांचें काळीज मन इस्रायल पोरजे सवें ओडून दवरलें आनी मागतालीं तें तांकां इजिप्तकारांनी दिलें. हे पोरी इस्रायल पोरसां इजिप्ताच्या लोकांची गिरेस्तकाय घेवन भायर सरलीं. इस्रायेलाच्या पुताधुवांनी रामेसेस गांवांतलीं भायर सरून सुकोत गांवांत वचूंक वाट धरली. भुरग्या बाळांक मेजिनासतना चलून वेताले ते दादलेच सुमार 600,000 आसले. तांचे बरोबर जिन्नोस्वार लोकांची एक व्हड उरपोंच गेली. त्या भायर मेजू नजो तितल्या बोकड्यांचे हिंड. इजिप्ताक थावन हाडलोल्या पिठाच्यो तांणी भाकऱ्यो केल्यो, पूण फूग नासलोल्यो, कित्याक तांकां खोमीर घालूंक नासलें. फुरसत दिनासतना तांकां इजिप्तांतलीं धांवडायलोलीं देखून वाटेक जेवण खाण व्हरूंक तांकां जालें ना. इस्रायेलाच्या पुताधुवांनी इजिप्तांत 430 वर्सां काडलोलीं. 430 वर्सां भरतालीं त्याच दिसा सर्वेस्पराच्यो सगळ्यो फौजो इजिप्तांतल्यो भायर सरल्यो. तांकां इजिप्तांतल्यो भायर काडूंक सर्वेस्परान एक रातभर जागरण केली. ही रात पिणकेचे पिणकेत इस्रायेलाच्या पुताधुवांनी सर्वेस्पराच्या मानाक एक जागरण कशी सांबाळूंक जाय. सर्वेस्परान मोइजेसाक आनी आरोनाक म्हळें, सुटकेचे परबे विशीं हे कायदे सांबाळचे. एका पोरक्या मनशान ह्या सुटकेच्या जेवणांत वांटो घेवचो न्हय, पूण विकतो घेतलोल्या चाकराच्यान जर ताची सुनोत केल्या ताच्यान ते खावं येत. खंयच्याच वाटसुऱ्यान आनी भाड्याक लायलोल्या चाकरान ते खावंक जायना. एकाच घरांत ते जेवण जेवंक जाय. त्या जनावराचें मांस घरा भायर व्हरूंक जायना आनी ताचें एकूय हाड मोडचें न्हय. आख्खे इस्रायल पोरजेन हो समारंभ पाळूंक जाय, पूण जाची अजून सुनोत करूंक ना ताच्यान ते आफडू नजो. जर कोणूय एक पोरको मनीस तुमचे मोदें ठिकाण करून आसा आनी सर्वेस्पराच्या मानाक ही सुटकेची परब सांबाळूंक सोदता, ताची आनी ताच्या घरच्या दादल्यांची पयली सुनोत करूंक जाय. तेन्ना ताका इस्रायल नागरिका परी लेखचो आनी ताच्यान त्या जेवणांत वांटो घेवं येत.
नागरिकाक आनी पोरकी लोक तुमचे मोदें ठिकाण करून आसात तांकां सगल्यांक एकूच कायदो लागू जाता. आख्खे इस्रायल पोरजेन हे नेम सांबाळून सर्वेस्परान मोइजेसाक आनी आरोनाक फर्मायलोले तितल्यांकूय पाळो दिलो. त्याच दिसा सर्वेस्परान इस्रायेलाच्या सर्व फौजांक इजिप्तांतलीं भायर काडलीं.